देव बरो दिसली मोगाळ बाब भयणींनो, सगळ्यांक तुमकां येवकार दिता मिसांत. आयचें मीस आमी भेटयता दिनवासाचें मना रुजार कोस्ता आनी फामील बरी भलायकी पासत. दुसरें तें सांव प्लासिद the क्रूज ताची बरी भलायकी पासत. तेच भाशेन मागूंक लायलां जॉर्ज the सोजाचो वाडदीस आनी एलरीच फेर्नांदीस हाचोय वाडदीस. मागुया तांच्या खातीर त्या ताका बरी भलायकी आनी आशिर्वाद दिवपाक. आयचे दिसाक सायबीण वेता हे स्वात आनी नाकेली सुजी रोद्रिगीस, देवसा पिकेन, सांतान फेर्नांदीस, दाबोली जोआनिता कुलास, आल दाबोली अनिल फेर्नांदीस आनी सेंट पीटर समुदाय जॉन the क्रूज. बापाचे अनुभूताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमेस क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आयज जाणवायचें पुस्तक भिडांत बांदो जे आमचो राग कारभार चलयतात तांकां जाणवाय मागता. देवाचे जाणवायेन कारभार चलयात. जण एकल्या जायते भाशेन न्हय पूण देवाचे जाणवायेन पोरजेक चलयात, पोरजेकचेर अधिकार चलयात देवाक जायते भाशेन. तेणें आमच्या रास कारभाऱ्यांक भोव करून ह्या मिसांत मागुया. आनी मिसाचो आमकां फावो तो फोड मेळचे खातीर सुरवातीकूच देवाच्या फुड्यान आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच कुवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतात. तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पद्या लागीं नती कोरात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. प्रार्थुया. बापा तुज्या मोगाच्या आत्म्यान बरोवन बागेवन जोजफातान आपले शेळ्यां पासत आपलो जीव दिलो. जे पवित्र सभेन तेच आत्म्यांची पदवी आजूय आयजूय दाखय आनी आमचे भाव भयणी पासत जीव दिवंक फाटीं सरना जावच्याक आमकां ह्या मोगाच्या आत्म्याक शक्तिवंत कर. आमचे सुमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक. जाणवयच्या पुस्तका वेलें वाचप. राजानो आयकात आनी सोजमून घेयात, पयशिल्ल्या गांवच्या नितीदारांनो शिकात, पुष्कळ लोकांचेर अधिकार चलयतल्यानो आनी आपणा खाल खूब लोक आसा म्हूण गर्वान भरलेल्यानो आयकात. कित्याक पदवी तुमी सर्वेस्प्रसून घेतात आनीक तुमचें रायपण भोव वर्तें देवा धांवन येता. तो तुमच्यो करण्यो कोसाक लायतलो आनी तुमची मनां विस्कटोवन पळयतलो. ताच्या राजाची कारभारी कशे तुमी प्रमाणीकपणान अधिकार चलोवंक ना जाल्यार आनी ताचे कायदे पाळूंक ना तर ओ देवाक जाय ते भाशेन तुमी वागूंक ना जाल्यार अवचीत आनी कांपेऱ्यान तो तुमचेर देंवून येतलो. ऊंच जाग्याचेर आसलेल्या आनीक पदवेदारांक कडक जोडटी रावता. ल्हानविकांक दोयळायेन बोगसोणें मेळटलें पूण बळवंतांक बळान खास पडटली. कित्याक सगळ्या सर्वेस संवसाराचो धोनी कोणेच मुखार हालचो ना आनी खंयच्याच व्हडपणाक तो मान बागोवचो ना. कित्याक ल्हानांक तशें व्हडांक ताणें केल्यात आनी सगल्यांक एकेच तरेन तो सांबाळटा. पूण पदवेदारांक कडक जोडटी रावता. वय जुलूमदारानू तुमी जाणवाय कितें तें वळखूंक आनी तिचेर आड वचना जावंक हांव आतां उलयतां ती उतरां तुमकां. कित्याक पवित्र वस्तू पवित्रपणी सांबाळटात तांकां देव पवित्र म्हूण लेखतलो. आनी पवित्र वस्तूचें शिक्षण घेतलां तांकां तातूंतच आसरो मेळटलो. म्हणटच म्हज्या उतरांक आशेवन रावात. तीं उतरां ओतरेकून ओतरेकतात आनी तीं तुमकां शिकवण दितलीं. देवाचें उतर हें आमचो जापप जावं दी. उठ देवा प्रितमीची मनसुबी कर. जबाब उठ देवा प्रितमीची मनसुबी कर. दुर्बळांक आनीक अनाथांक न्याय राखतात. दळडिरांक आनीक दुबळ्यांक नीत करून दियात. दुर्बळांक आनी गरिबांक सोडयात. नश्ट्यांच्या चोपक्यांतली तांकां निवारात. जबाब उठ देवा प्रितमीची मनसुबी कर. तुमी देव तुमी सगले भोव वर्त्या देवाचे पूत अशें हांवें तुमकां सांगून दिल्लें. तरी आसतना हेरां मनशां भाशेन तुमी मरून वेतल्यात. खंयच्याय कुंवरा भाशेन तुमी सोकला पडटल्यात. जबाब उठ देवा प्रितमीची मनसुबी कर. उद्गार उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. जाता तें जावं सगल्या वस्तूंनी आर्गां दियात. कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवे तुमी तशेंच केल्लें देवाक जाय. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान. जेजू जेरुजल्याक वेता आसतना सामारिया आनी गालिया हे शिमेवेल्यान वाट चलतालो. एका गांवांत भितर सरच्या वेळार कोड फुटलेले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून ताणें म्हळें, जेजू गुरुजी आमची काकूत कर. ताणें तांकां पळोवन म्हळें, वचात आनी यादनिकांक तुमचें आंग दाखयात. आनी तुवें वेता आसतनाच ते नितळ जाले. तांतल्या एकल्यान आपूण नितळ जालो म्हूण देखना फुडें देवा कडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी जेजूच्या पांयां पडून ताणें ताका आर्गां दिलीं. आनी तो सामारिकार आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हळें, 10 जाण न्हय नितळ जाले ते, तर हे 9 जाण खंय आहात? आनी हे परक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोच ताका दिश्टी पडलो ना. आनी ताणें ताका म्हळें, उठ आनी वच, तुजे भारतान तुका बरो केलो. जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान हें. आमी कोडकार कशें कितें तें आमी पळयलां. आतां जो दिश्टी पडना तें, पूण आमी सिमनारीत आसतना कोडकार कितें तें म्हाका जावन एक सेंटर आहा कोडकारांचो. आनी आमकां निमण्या वर्साच्या भुरग्यांक थियोलॉजियन फोर्थ इयर तर थियोलॉजियना आमकां कायदो आहलो ताका सोमना सोमना विजीट करपाक. आनी कोड कितें तें आमी पळयलां. कोणा बोटां ना, कोणा नाकूच ना अशें आमी पळयलां. आनी तांकां घरांत घेयनासले, गोच्ची घरांत घेयनासले, कित्याक कोड म्हणटा तें कंटेजियस, दुसऱ्याकूय जाता. त्या पासून घरांत घेयनासले. पूण जायते जाण तासले बरे जाल्ले तरी आसतना घरांत घेयनासले. तर असले मनीस जेजूक मेळ्ळे भयणांत बांद. आनी पयसतान लागीं रावंक जायना अमके त्या मनशां बऱ्या मनशां मदें आनी कोडकारां मदें दिसतांस आसूंक जाय आसली. पयसतान ताणें म्हळें, जेजू आमची काकूत कर, जेजू गुरुजी आमची काकूत कर. आनी तेन्ना जेजून ताका म्हळें, वचोन तुमचें आंग यादनिकांक दाखयात. हो कायदो आहलो, मोयजेसाचो कायदो आहलो, यादनिकांक दाखयात. ते सांगतले तूं बरो जाला ना बरो जाला. आनी तें दान दिवंक जाय आसलें, तें दान पवित्र सभेक दान दिवंक जाय. आनी ते बेटा आसतना बरें जालें. आनी बरें जालें म्हूण तांतल्या एकल्यान परतून आयलो, आर्गां दीत परतून आयलो, आर्गां दीत परतून आयलो वेणान बांद. आनी जेजू पांयां पडून ताणें ताका आर्गां दिली, जेजूक आर्गां दिली. आनी जे शीण कोत्ता केन्नाच आमी आख्या पवित्र पुस्तकांत पळोवंक ना जेजून शीण केल्लो, पूण शीण कोता. हे 9 जाण खूंय गेले? 10 जाण न्हू बरे जाल्यार ते हे 9 जाण खूंय गेले? आनी म्हणटा तुज्या भारतान तुका बरो केलो. ते 9 जाण 12 बरे जाले खरे, पूण साल्वार जावंक नात, सोडवण मरूंक ना ताका. 9 जाणां बरे जाले ते, पूण ताचो आत्मो साल्वार जावंक ना. होच सामारिकार, जुद्यांक आनी सामारिकारां पडोन आहलें, होच परतून आयलो, बरोय जालो आनी साल्वारूय जालो, सोडवण मेळ्ळी ताका घडांत बांद. तर आर्गां दिवप इतलें म्हत्वाचें आमच्या मनशां मदें पासून. कोणाक आमी बरें केलें ताणें देव बरें करूं म्हणलें, उपकारी सदांच आमकां ताज्या पासत आनीक पासून वस्तू करीन दिसतात भयणान बांद. आयज राजाचें पुस्तक आमी जाणा देवान सालोमाक सांगलें, सालामो पातशाक सांगलें, तुका जाय तें माग, तुका जाय तें माग. ताणें देवा लागीं जाणवाय मागली आनी देव खुशाल जालो, देव खुशाल जालो आनी म्हणलें, तुवें जाणवाय मागली पूण तुवें भांगर, रुपें, पयशे, भाटां हें मागूंक ना. जाणवाय हे पोरजे कशें चलोवची ती, ही म्हजी पोरजा, इतली पोरजा म्हज्या हातान घातल्या, हांवें कशें चलोवचें पोरजी. देवूय हिंगाय खुशाल जालो भयणान बांद, इतलें मागलें म्हण सांगूंक लागलो, तुवें रुपें भांगर मागूंक नाय, पूण जें तुवें मागूंक नाय तें तुका जाणवाय दितलो. तुका आदी कोणाकूच दिवंक ना आनी कोणाकूच दिवचो ना असली जाणवाय तुका दिता तसली. आनी तुवें मागूंक ना ती वस्तू पासून दितलो, भांगर, गिरेस्तकाय, पयशे हेंय तुका दितलो. तर आयज जेजू पुस्तक आमकां इल्लेंशें आमच्या राज कारभाऱ्यांक शिडकायता. देवाची जाणवाय सोदात, पोरजा तुमच्या हातांत घातल्या, हें कोणें केलां? देवानूच केलां, देवानूच केलां. कारभार चलोवपी आमचो, आमचें गोंयांत चलोवपी, राज कारभार चलोवपी हे आमचे M P, M L A देवानूच वेंचून काडल्यात, देवानूच पोरजे उद्देशी देवान वेंचून काडल्यात. पूण कितें करपाक आपणाचें चिंतूंक न्हय, आपणाचेच फामिलीचें चिंतूंक न्हय, खंय आमची घरां आमची गिरेस्तकायेन भरूंक न्हू, पूण पोरजा, एक एक पोरजा, एक एक मनीस म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, एक एक मनीस म्हज्या गोंयांत आहा, तो म्हज्या देवान हातान घातला म्हज्या, कशें चलोवचें सालामाचे भाशेन. जाणवाय मागूंक जाय तेमी, जाणवाय देवा लागीं, सायबा हे पोरजे कशी चलोवची ती जाणवाय दी. आनी आयज वाचप म्हणटा, तुमची नीत होर जातली, तुमी तर पोरजे बरे भाशेन चलयनात आनी पोरजेचो फावो ते भाशेन सांबाळ करिनात, तुमची नीत खोरी जातली, चड जातली. हें आयज राज कारभाऱ्यांक शिडकायता भयणान बांद. पासत आमी आयताराच्या आयताराक राज कारभाऱ्यां पासत मागता. C20, page number 36. म्हजे भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा मानता असलें जा म्हण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाकर वरवीं आमच्या आनी आख्खे भुमी सभेच्या सर्वेस्पर मानून दिवं. कोणवाड्या बापा आमचे देण्याचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी भारताक बागेवन जोनातान जोजफातान रगत बारोवन साक्षी दिली तेच भारताक आमकांय तीर कर अशें आमचे काळजाक जेजूची गवाय दिवंक पाव हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाचे देवा सोर काळे आनी सोर तेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कैदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जोजफ हात जे रोगसाक्षान जेच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचीत पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करता अशें ताच्या सोगतायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं जें बोड सुपुर्णायेन पळजोडायताय देखून सर्गींच्या देवता सांगाती आमी प्रिपने निरोतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा कोरोस तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावन ती आमकां आमचे सुमेज क्रिस्ताची कुडी आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेशपरी जाण जातोस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सास्ती कोराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हजे उगडासाक कोरा. भावार्थाचो गूट परगटुया. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेज कुळा रगत शिवतल्या मास मेस्ताक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक तुमीचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आदार बिस्म सिमांव आनी सगळे यादनिका वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सुदूर मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोळजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार माय देवाची माय सांगती तिचो पुती भाग्योन सुसे भाग्योन दोन मुता भाग्योन बार्तोलोमियो भाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सोळ काळ मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू पवित्र आत्म्याचें एकपणा दर बापा सर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. सालमान जाणवाय मागली आपणाचे पोरजेक चलोवपाक. आमचे जण एकल्याच्या हातान ध्यान कितें तरी घातलां. आमच्या घरांत भुरगीं आहात, आमच्या हातांत घातल्यात आवय बापायच्या. जाणवाय मागूंक जाय, सायबा म्हाका जाणवाय दी ह्या भुरग्यांक कशी चलोवची ती. एक 5 ओ 5.5 ताच्या हातांत पोरजा घातलेली आहा. देवा लागीं मागूंक जाय, सायबा म्हाका जाणवाय दी हे पोरजेक कशी चलोवची ती. आमी यादनीक आमच्या हातांत पोरजा घातलेली आहा. आमी मागूंक जाय, सायबा म्हाका जाणवाय दी कशें आमी चलोवचें तें. हें देणें मागून सगळें आमच्या आपा म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता, आमची पातकां बगोस वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयाकोणाच्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अतरेकता तर आमकां जुदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकातांतली वाटाय. सुमेज क्रिस्तान दवता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबीचे बाड ते दीस घाल आनी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोडान सांबाळ सो शेत राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक माय मोगान आमी शांती दी. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप करतले, देवाचे शरीर संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप आमकां शांती दी. हो जेजू त्या शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक वांटो घेतात ते आमी सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आकीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Somia Jesu, ye आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोमिया जेजू, ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. बापा कोडसून देखून आयलो, कडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस सासना तुजे सोडले आमचे मोदे मिरण करचे सोमिया जेजू प्रार्थुया. पो मोगाळ बापाय सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचीं काळजां घोटायान दी दिता तेज्या मोगाच्या आत्म्यान भर अशें बागेवन जुजेफाताच्या पावलांनी चलून पयसुबीच्या मानान एकोटा खातीर आमचें जिवीत आनी कुशीन करचूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सासोत आदाराची माई पळे म्हाका आनी पांया हांव प्रार्थना तुका तुजे दवरता सगळो म्हजो विस्वास काकुतीचे माई चुरचुरे कर म्हजे आयकता सगळ्यांनी तुका पास जालेली आसऱ्यान बरवाच्या पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो मोगा पासो जेजू क्रिस्ताच्या गोड तुज्या आत्माका एक दुर्गोड पातक्याक सयता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका साकोर कसो. हांव आशिर्वाड आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे तांय खात्री तशें हांव सत मानता म्हज्या सासनांच्या सालवासांची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणा तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. तर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजे पातयेवन पूण भियेता पातकांचे ताणणेन तुजो आदार लागना जायत म्हूण निबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो अतर व्हरता उपकार सो मागता तुजे तांय. आनी हांव परातून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळो करूंक चमके सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माई आदार म्हाका दी. सासोत आदाराची माई निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हजे देवा. सासोत आदाराची माई नमान मरे पैगोन मरे देवाची माई पापया दिनेत आतां आनी आमच्या मनांचेर आराम. सासोत आदाराची माई मदें सदोय आनी सदोयचो प्रभू जेजू. पैगोन रे देवाची माई पापया खातीर कर आतां आनी आमच्या मनांचेर आराम. सासोत आदाराची माई भाग्यवंती मारी आदार दी ओदुस्ताक सांपडल्याक मजत कर अस्कोत काळजाच्या माग कोजे पासून दा शरातीन देळवाच्या म्हळ्याऱ्यांची विनोद कर सगळे द्या कुस्तुड्या कुस्तू बापा फाव कर तुजो आदार सगळ्यांचे मागता तुजो सास तुका केले आमचो आश्रय सायबणी. येसमे क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारीक आमची माय करून सदां तुवें आमकां दाद दिवंक जेव जेवपाचेर उपकार आमी मान दिता आनी मागता जे लागीं आमकां फाव जावन मायपणाचो आला शिरो भोगूंक पावूं सदां काल फोड तुजे सोडवेंचो तूं जो जियेता राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमचो आदार सुम्याच्या नांवार सुम्या म्हजें मागणें आयक सुम्या आसूं तुमचें सवें प्रार्थना तुका सुम्या देवा चाकरां फाव कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनुवंद आदारान भाग्योवन सदांच आंकवा मरीच्या ती निवारूंक आनी काळाच्या कोंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुमे जेजू क्रिस्ता मदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक जेवय तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापान पवित्र आत्म्या संगाती जियेता राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक. सास आदराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सदां देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचें वत देवूं आनी सदां काल तगूं. शेवटाक